ह्याने माझे मोबायलान पैसे भरलेले आसा, वर्साचे पैसे भरले. तर खंय आसूनी ती फॅमिली, एक चेडो आसा आनी घोबायला ती जात्रेक आयलेली अनंताच्या. म्हाका 2-3 फावटी पावयले घरा कडेन आनी आज हांवें तोंड कित्याक दाखयलें सांग, म्हाका जिवाची गॅरंटी ना कशें दिसता. तर तेचे बरें जावं न्ही तेंचे तिगांचे, भुरग्याचे ते आनी ते घोवेलांचे. आपल्याची मनशां करूंक पावना तितले तेंच्यांनी वर्साचे पयशे भरले मोबायलाक. म्हटल्यार पळय, आपली मनशां सुद्दां केन्ना भरूंक पावना, भर म्हटल्यार सुद्दां. आनी हे जे मिशीन आसा पळय हे म्हाका आंकवारपणाचे फ्रेंड तेणे दिल्ले. कित्याक हांव पिजलेले कपडे घालून तेच्या फुड्यान वयतालें. आनी ते टेलर आमच्याच मातशे गांवांतले बसीन वयचें पडटा तेच्या फुड्यान. तेचें बरें जावं न्ही, आज तेणें म्हाका मिशीन दिलें म्हणून हांव कोणाकूय मारून दिता. मिशीन हाडले जाल्यार कपडे मिशीन म्हाज्या कडेन आसा म्हणून सांगता, मारून दिता. पिजलेले कपडे घालून भोंवताले म्हणून तेका सुद्दां म्हाजी लज दिसली. म्हणून लागलें व्हर गो मिशीन. मागीर ते व्हडले चेड्यान हाडलें. तेगेलेच देरान पावयले दारान हाडून. हय मिशीन दिलें तेचें बरें जावं न्ही. तेका 2 जाणां भुरगीं आसा आनी तेचो घोव आतां हालींच सद्या हालीं म्हटल्यार जातलें गेलो सोडून. तोंडाक कितें लायलेलें. वतान गेले काय म्हाका अशे काळे डाग पडटा. म्हाज्यान वतू घेवंक नजो. आमच्या गांवान म्हटल्यार आमच्या हेतून गोंयान शिरगांव म्हणटा ते जात्रा चलता देवीची. वयतले म्हणून आसलेले. कौल मेळटा 5 दीस म्हटल्यार कळस घेवन दिता. बरें जावं तेंचे आनी हेचे पण ह्या भुरग्याचे. म्हाका मिशीन दिलें तेचें बरें जावं न्ही. आनी म्हाजे रिचार्ज केले, म्हाजे वर्साचे पयशे भरले तेणें. कोणाचो कोण बाबा वळख सुद्दां नासलें. फक्त 10 रुपयाच्या नोटीक लागून हांवें म्हटलें ते चेड्यान तुज्या म्हाका मातशी लागलेली नोट दिली. तेच्या वयल्यान तेणें म्हाका पयशे दिले. केळी म्हाजी उरलेली तेचे पयशे दिले. ती केळी गोरवांक घालता म्हणूंक लागलो. आनी वर्साचे भरले मोबायलान पयशे. म्हटल्यार पळय, घोबायला आनी एक चेडो आसा पळय कपडे शिंवता. आज म्हाका मिशीन दिलें. घरच्यांनी सुद्दां इतली फॅमिली आसतना कोणी चिंतूंक ना म्हाजें काय म्हाका मिशीन जाय पिजलेले कपडे घालता म्हणून. घरच्यांनी कांयच दिवंक ना म्हाका. एक कपडे आनी केन्ना चुकून मागून घरान सामान. अंदू तर चवथीक म्हाका कोणीच कपडे दिवंक ना आनी कांय ना. वासपूस ना आनी कांय ना. जग ना जाल्यार मर. गव्हर्मेंटाच्या जिवार जगता. खूब जाणांक सांगलें हांवें तुमचे पिजलेले बी कपडे अशे पिजलेले खंय मातशे शिवण बी उसयलेले आसत जाल्यार हाडा म्हाजे कडेन हांव शिवून दिता म्हणून. तेंचें मन न्ही तें दिवपाचें म्हाका कितें. कोणें जाल्यार असली मिशिनां घेवन मार्केटान बसलेली आसता शिवपाक. चल बाबा हेचें बरें जावं न्ही. आनी मोबायलान पयशे घातले तेंचेय बरें जावं न्ही. हांव म्हणटा इतलो तेंप हांव मारता खरें म्हटल्यार हांव पळयता म्हाजे व्हिडियो बी. आंकवारपणाचे फ्रेंड. मागीर लग्न जातकूच 2 भुरगीं जातकूच म्हाका दिलें तेणें मिशीन. आंकवारपणाचे फ्रेंड ते. कामाक वयतालीं आमी. अशीं म्हाजीं फ्रेंडां आनी अशें म्हाका लागीं जाता. कितें कळ्ळें न्ही. अशी तेंची मनां जी म्हाका मेळटा पळय म्हाजें बरेंच करूंक उठटा, वायट करिना. तुमी आसा न्ही बरी. अरे बाबा ते व्हिडियो सोडटकूच कितें मेळटा म्हणून आयकलेलें हांवें.
म्हाका काय अजून कांयच मेळोंक ना. आतां येयल्या जाल्यार म्हाका कळना कांयच व्हिडियोचें. तुमच्या बुकल्याक पळयलें न्ही कितें जालां तें. मारता मिशीन मारता. करून हाडले सारकें घट जाल्लें. मारत रावूंक जाय, वापरत रावूंक जाय जाल्यार तें बरें उरता. नाजाल्यार तेका मागीर सारकें करून हाडचें पडटा. चला व्हिडियो पळया आनी लायक करा आनी